एकच कौशल तुझी मुखार आम्ही येतो तुका वंदन नमन करू तुझ्या कौशात दोषीच्या एकच मोलान तुझी मुखार आम्ही येतो एकच मोलान एकच कौशल तुझी मुखार आम्ही येतो बाबाची पुत्राची आणि पवित्र आत्म्याची नावीन सर्वेस्पोल तुमची सवय आसूं मुखार बाबूंनो आयजसान आमी नोवेना सुरू करता नोवेन सुरू करता आमी आदी म्हणटाले मोंत सायबिणीची सायबीण माय देवान आपणाची येवजणे प्रमाणे 8 सप्टेंबराची जल्मा काडली आयज आमी तिजो उगडास करिना पूण समारंभता हो दीस ते खातीर आयज पयलें नोवेन आमचे दोतोनीचे पळय ग्रूप आहा पळय त्यो टिचरी संदेशकारां येतिलीं तेच करूंक आनी मिसाची मांडोवळ करूंक सो एका ग्रुपा पासत आमी कितें भशेन आयज देवाक मागणी उबारुया आनी बरोबर आमी मागुया आमी ल्हान जावन वयर सरूंक हें आयज आमकां वाचपांनी मेळटा ल्हान जावया कितेंय व्हडलीं आमी जावं ल्हानपणान वाडुया ल्हानपणान जियोया आनी ल्हानपणान मरुया जेजू बरोबर हें आयची दिसा मागात आनी तुमकांय गरजशें मागात भाव भयणो हें आयकोता हांव तुमी आयकोतात आनी वाचतात की हें दुयेंस आतां वाट परतून वाडूंक लागलें सो कितें भशेन आमी मागुया देवान आमचे वयलें सायबीण माय वयलें वरवीं हें वाटाव आनी फावती बेदमची सांग देवाची बक्षिणें मागून सुगली म्हणया हांव पत्की सर पवित्र देवा म्हजो गुन्यांव चालून सांगता मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट धरून बरें सुदून हांवें जायतीं पथकां केल्यात हो म्हजो म्हजो बरो प्रात हे पासत बेगीन सदांच संकवान मरी सगळे दिवतांनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं सरपवित्र दी आमची पथकां बक्षूंक आनी आमकां ससच्या जिविता पावंक स्वमिया काकूत कोर क्रिस्ता काकूत कोर स्वमिया काकूत कोर प्रार्थुया सरपवित्र देवा भोवभाग्येत आंकवार मारीची शेकाय आमकां फावो केल्या देखून आमी संतोसता ही मोगाळावची विनोदीन ह्या संवसारान सगळ्या वायट विघ्नांतली आमकां वाटाय आनी सरकार सासूच्या सुखाक आमकां पावय आमच्या स्वमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्त वरवीं तो खरो देव तुजे सभे पवित्र आत्म्याचे एकपणान जियेता रासवत चलयता सासूच्या शासनान बागयोन पावलून तेसालोनिकारांक बरयलोले पयले चिटी वेले वाचो बावा भयणीनो वरवासो नासलोल्या एरा मनशा पोरी तुमी खोंती बोरीत जायना जावंक मरणाची न्हीद न्हिदल्यान ताचे विशीं सोत ते तुमी जाणो जाली म्हाका जाय जेजू मेलो आनी पुनर्जीवन जालो म्हूण आमी थोड समजत सोत मानता तेच परी जेजूचेर बावार धरून मेल्यान तांकां देव तांचे बरोबर परतून हाडटलो सोम्याच्या शिकवणेंतले आमी तुमकां सांगचे आसा ते हे सोमी येता तेन्ना आमी जिवी उरतल्या ती मेल्यान तांचे आदी वेची ना तर
हुकूम परगोट्टोल्या महादेवदूताचो ताळो गाजतलो आनी देवाचो कोर्णो वाजतलो तेन्ना सोमी आपूण खाशा स्वर्गावेलो देंवतलो आनी क्रिस्ताचेर भावार दवरून मेल्यान ती पयली पुनर्जिवण जातली ते उपरांत आमकां तेन्ना पर्यंत जिवी उरतल्यांक क्रिस्ताक अंतराळार मेळचे खातीर ताचे बराबर कुपाचेर उखलून व्हरतले अशें आमी सदांकाळ सोम्या बरोबर आसतले देवाचे उतर हे आमचो जबाब जावन दी प्रितुमेची मुनसुबी करूंक परमेस्पर हो पळय येता आमचो जबाब प्रितुमेची मुनसुबी करूंक परमेस्पर हो पळय येता नवें गीत रोचून गायात परमेस्पराक वाखाणात शेकान शेक प्रितुमे वयर देवाक सोद गितां गायात ताचे मोहिमेची खबर राष्ट्रा मदें गाजोयात सगल्या परजांक कळयात ताची कौतीक विजमिता आमचो जबाब प्रितुमेची मुनसुबी करूंक परमेस्पर हो पळय येता परमेस्पर कितलो व्हडतो मान भोवमान ताका फावो आनी खंयच्या देवाचे ताचे इतले बे दवरचे राष्ट्राचे देव कोण जाणोय काणयांतल्यो फकत बावल्यो पूण आमच्या परमेस्परान स्वर्ग आनी संवसार रचल्या आमचो जबाब प्रितुमेची मुनसुबी करूंक परमेस्पर हो पळय येता स्वर्ग सगलो आनंद भोगूंक उल्हासूंक आख्खो संवसार खूब बोडला दर्या सागर आयकूं दी ताचो गुणगुण फळां सयत पिकाळ जावं जमीन बुरकुटून आनंद भरीत रानांतलीं सगलीं झाडां मुरगोटून खुशाल भरीत आमचो जबाब प्रितुमेची मुनसुबी करूंक परमेस्पर हो पळय येता मुनसुबी प्रितुमेची सगली नीट संवसाराची पोरजाची कोरच्याक जोडटी परमेस्पर हो पळय येता आमचो जबाब प्रितुमेची मुनसुबी करूंक परमेस्पर हो पळय येता सगलीं उबी रावया सर्वेस्पराचो आत्मो म्हजेर आसा गरीबाक बरी खबर दिवंक ताणें म्हाका धाडला Hallelujah, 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 hallelujah. Servispotumci seversi Luca Pormoni, Jesu Christaci, Shivotaman, Mahima. Jesu Nazaretak आयलो थंय तो ल्हान व्हड जालो आपले सोयी प्रमाणे शनवारे दिसा तो देवस्थानांत गेलो आनी वाचूंक उबो रावलो इसायास प्रवाचीचें पुस्तक काडून दिलें आनी पुस्तक कुसयतना ताका अशें बरयल्लें मेळ्ळें सर्वेस्पराचो आत्मो म्हजेर आहा ताणें म्हाका अभिशेक केला गरिबांक बरी खबर दिवंक कोयद्यांक सुटका परगटोवंक कुड्ड्यांक पोत्तून नदर दिवंक आनी चुलमांक सांपडलेल्यांक सोडूंक आनी सर्वेस्पराची कुरपेचें वरस परगट करूंक ताणें म्हाका धाडला आनी पुस्तक कोवळून आनी ते सेवकाडेन दिवन तो बसलो देवस्थानांत आसलेल्या सोमेस्तांचेर ताचे दोळे लायलेले आसले तेन्ना ताणें तांकां सांगूंक सुरू केलें तुमी आयकलां तें आयज शास्त्र लेखीत खरें जालें आनी सगळीं ताका शेबासकी दितालीं कित्याक ताच्या तोंडांतली भास जाताली ती माणकुलीं उतरां आयकून अजाप जातालीं ताणें म्हणलें हो झुजेचो पूत न्हय आनी ताणें तांकां म्हणलें वयसा तुकाच तूं बरो कर ही म्हणणी दबावणी तुमी म्हाका लायतल्यात आनी म्हणटल्यात कफरनाहूम तुवें केलें म्हूण जायतें आमी आयकलां तें हांगाय तुजे काश्या गांव कर मागीर ताणें म्हणलें हांव तुमकां खरेंच सांगता खंयच्याय प्रवाद्याक
आपल्या काश्या गांवांत मान मेळोसो ना. आनी एक तुमकां सांगता, इलिजे काळात 3 वर्सां आनी 6 म्हयने सूर धांपून उरोवन आख्या देशान बूक पडलेली. तेन्ना इस्रायलान जायत्यो विधव्यो आसल्यो, पूण सिदोन मुल्काच्या सारेपेता दोंगरांतली विधवेक काडून तांतली एकलेकी एलिजाक धाडलो ना. तशेंच एलिजा प्रवादाच्या काळार जायते कोडकार आसले, पूण सिरेच्या नमानान काडून तांतलो एकलोय नितोळ जालो ना. आनी आयकून देवस्थानान आसली ती तिळडीन आनी उठून ताका शारा भायर घालो. ताचें शार बांदलेलें आसा ते दोंगराच्या माथ्यार ताका सकलो उडोवंक शेवटूंक थंय पर्यंत ताका घेवन गेले, पूण सारको ताचे मदल्यान चलून तो आपले वाटेक गेलो. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. भाव भयणो, हांवें सांगलां सुरवातेक की आयज आमी हें नवें सुरू करता. ताका आमी म्हणटा नेटिविटी. नातूस म्हळ्यार जल्म सायबिणीचो. आनी देव आपले येवजणे प्रमाणे मारयेक विंचून काडटा, आदीच फुडें विंचून काडटा. आनी ती 8वेर जल्मची म्हण हे देवाचीच येवजण. ते उमके आवयक उमके बापायक जल्मचें म्हण देवाचीच येवजण. आनी इस्रायल लोक हाका रावतालेच. सो आमी मारिया बांबिना म्हणटा. बांबिना म्हळ्यार स्मॉल. तसो हे दिसांनी तुमी पळयता आसतलीं जायतीं चित्रां आहा. सायबीण मागीर धाकटी बेबी. पूण आमी गोंयांत म्हणटाले मोंच सायबिणीची न्हयना. आनी वर्सां फाटीं आमी पळयलां ह्या दिसांनी फुलांय जातात, फुलां पिकूंक लागतात. पावसांत फुलां वयस जातात, बोंगे वयस जातात. आनी एकठांय करून सगळीं मागीर येतात इगोर्जेन आनी सायबीण मागीर फुलां उडयतात. देवाची माती देवाची आवय म्हण गायन करता. आमी गोंयांत म्हणटाले मोंच सायबिणीची नोवेना. मागीर आमी जाणो थोडो टायम जालो की आमी आतां वायलंकांनी सायबीण दिश्टी पडली खंय माद्रासाक. आनी ही परब त्या दिसा करतात 8 सप्टेंबराची. सो लोक आतां नवें वायलंकांनी सायबिणीचे म्हणटात. पूण ओरोंबाक आमी जाणो स्टार्ट जाल्यार मोंच सायबिणीची नोवेना. नेटिविटी आमी म्हणटा. नोविना फॉर द नेटिविटी ऑफ आवर ब्लेसड वर्जीन मॅरी. सो खंयचेंय नांव जावं तें सायबिणीक मागीर दिल्लें तिचो जल्म दीस आमी समारंभता. आनी सायबीण मागीर भाव भयणो ल्हान जाली. आयज शुभ वर्तमानान देव वेता, देवस्थानान वेता, पवित्र पुस्तक घेता आनी कितें म्हणटा, सर्वेस्वराचो आत्मो म्हजेर आहा, ताणें म्हाका अभिशेक केला गरिबांक बरी खबर दिवंक, कोयद्यांक सुटका दिवंक. म्हाका धाडला कितें ल्हानांक वयर काडूंक. आनी सायबीण मागीर तेंच म्हणटली. जेन्ना तिका हें आपोवणें आयलें, देवाचें आपोवणें आयलें, तेंच म्हणलें तेणें. कितें पोतवेदारांक सुत्रे वयले शेवटिता, ल्हानांक देव वयर काडटा. तशें गोंयांत आमची म्हणणी आहा, मई जा साकर जा, मई जा आनी साकर खा. ल्हान जा, ओथी जावन तुका साकर मेळची ना. मई जाशी तूं साकर हाशी. कितें म्हणूंक सोदता, ल्हान जा. आनी आयज पळय जेजूचें ल्हानपण ताणें तोंडार मारलें. तूं थोवयाचो पूत, तो आमकां शिकूंक आयलाय. आनी देव तांकां सांगता, खंयच्याच प्रवाद्याक आपल्या काश्या गांवांत मान मेळोसो ना. इतली ती तिडटात की व्हरून ताका दोंगरा वयलो सकलो शेवटूंक सोदतात. ताच्याच काश्या गांवांत
सो आमी भाव भयण व्हडलें एक्सपेक्ट करचें न्हय, पूण कितें देवाचेर विस्वास दवरया. देव पदवेदारांक शेद्र वेले शेवटीता. पदवी तर आसत जाल्यार तुका त्या देंवचारा भशेन आदां विवेक ताळणी दिली, देव तुका शेवटीतलो. हो तूंच तुकाच शेवटीतलें खंय जमणीन. आनी ते बसत ल्हान जावया भाव भयणो, ल्हान जावया. आनी हे सायबीन माय आमकां आयज शिकयता. तर हे पयले दिसा ल्हान जावंक वावरुया. एकदम कठीण भाव भयणो तुमकां आनी म्हाका ल्हान जावंक. पूण जेन्ना आमी ल्हान जाता तेन्ना देव आमकां वयर काडटलो. जायते फावटी आमकां कितें दिसता, लोक फकाणां करता. तुजे कडेन जातलें सुमार काडटा लोक रोकडोच सुमार काडटा. पूण आमी भिवंक फावना. जेजूसा सुमार काडलो. जेजू भियेनासतना ते भशेन तुका आमकांय जातलें. थोडे फावटी आमकां शेवटूंक सोदतात, मारूंक सोदतात, उडोवंक सोदतात, लोजेक घालूंक सोदतात. तेन्ना तूं कितें करतलोय, ताची सारकी मुदल्यान चलून वाटेन तुजे वेतलोय. कित्याक देव तुजे बरोबर आहा. हे भाव भयणो आयच्या दिसा आमी मागुया. Mucho boven amtje belieden, surpel de ade wa mantel dat sleen samen met elkaar. बापा अंकोर मरेची मातीचो आमी उगडास करून आमची मागणी दिनी तुजे मुखार आमी घालता. ताचेर तुजी दोयल दिश घाल आनी आमचे सर्गीची आवयची मजतीन आमच्या दिसा दिसाच्या जिवितान आमी मानवशीक कर. क्रिस्त आमचे सुमे वरवीं. सर्विसफुल तुमची सवेस आमची कावंसल बरिया सर्विसफुलाक आमची देवा दिनवसिया. बाबा आयज आमी तुका दिनवस खायदो नितीचो आनी आमचे फायदोसो निती आंकवार मारीक आमी नोमान करतना एका जाळ्यान आमी तुका वाकणटा, तुका वोन दिता, तुजी किर्ती परगडटा. आपल्या आंकवारपणाची वडवी सांबाळून पवित्र आत्म्याची कृपेन तुज्या एकलेस्पताची ती आवय जाली. सासणीक प्रकाश तिणें संवसाराक फांकयलो. तो जेजू क्रिस्तांचो स्वामी. ताची उदेशी देवदूत आनी सर्गीचो सगळो दरबार तुजी तोर महिमाक वाकणटात. तांचे बरोबर आमचेय ताळे मेळून तुजी स्तुती आमी गायता. पवित्र बाबा कळस पवित्र सगळ्या पवित्रपणाची सर या पवित्र मेन दोलन देणी पवित्र करून मागता. सावथ आमकां आमचे सुमे जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगोत. आपलेच कशीन कॉस्ट मलंक सुसंगेच्या आदी ताणे उडो घेतलो, तुका रिनवेशन दमळलो, तो आपले शिसंग दिलो आनी म्हळें, ओ तुमी समेश घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमची बसत समर्पणची.
Teach for in challenge others and accounts get lead, Kanoven in Vaslori Ebeshisang Dili Animere, Misamesh Kiat and Atlepiat, Image of Tachi counts, Noveni Sasni Korachirokot, Patkaji Boxan Melshak, Tumchibasot, and Isamesh Munchibasot, the Varotele, Monsieur Gresham, correct. Bavata Zagut Podgotuya, Jesu, Maramam Sumarum Town, Tuchene, Baba Chizicha, Manacho, Ani Panachan Panasami, Bhakti Puragrash Kurtao, and all Chivira Sundo, Ani Servanichi Kals, Kashamarbidao, Tuji Makarium Kanidi Seva Kurun Kamka Favu Kanedico Namit Kadin Vastao, and Jishi Kurako, Shirtalam Samastang, Pavidat Berektain Kurum Naminamritain Maktao. Service para Ake Pradmichi Visali Pavisabishu Grashkur, Francis Amchapamp Seba, Philip Amchapisam Seba, and Erasokle Padring Predimakant Vadui. Panachan Panasa Varosha Durmel Temche Sukle Babunichika Kutkur, Tankan Chista Gutin Melasamistang, Tujabozarit Mukamo Pring Falkor, Ama Samasanchidaya Kumamakta Magia, Rikur Afghanistan Abasad Magat. ऑस्ट्रेलिया हांगाथी हें जालां कितें म्हणटा उजे पेटलेले आहात जायते कडेन आतां अमेरिकेक वादळ मोड आयिल्लें आहा कितलोच लोक पयशे आसून घरदार ना इंडियेनी तशेंच बुट्टे आयिल्ले आहा सो आमी मागुया तांची बसत Ancora Marevaci Mais, Angati di Japoti Bagans, Say Bagandorm the Ta, Sur Kali Commandovalen, Soglem Boktamberber, Bagans Evazaberber, Sassachas, Kanam Kavantadi, Tajasangada, Tujimayama Gaonkam Falkor, Jesu Christa, Tujapatari, Tejuzurvi, Tejas Sangata, Tejutai, Pavidat Machek, Panan Surpadidar Papa, Survandon anyway both Ka, Sassacha, Sasnang, Lanzong Bauberno Auria. साहेबीन मातशी देख घेवया जेजू ल्हान जालो बाबान ताका वयर काडलो साहेबीन मागीर ल्हान जाली आनी देवान तिका वयर उबारली आमी आमच्या ल्हानपणान सर्ग जोडूंक आयज मागुया आमचे बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज्य कायम तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारान जावं आमचो दिसपतो ग्राय आमकां दी आनी आमी आमची इश्कलेल्या बक्षिता तशी आमची पातकां बगोश आनी आमकां त्राणीन पळोवन दिनाका सर्वेस्परां सुरवायतली आमकां निवड दया करून जिवितान सवस्क आमकां दी सयंचे सुखाक आनी आमच्या सिरुंदारा जेजू क्रिस्ताचे नेंग भरोशो नोतेकता तर आमकां तुज्या दार काकुतीन सर पातकाली सुटय सराकादांतली वताय सुमे जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदतांक म्हळ्यार तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमचे पथकांचे न्हय पूण तुजे भविसेवेचे भाव दिश्काल आनी कशी पण तुका शांती दी तसे काय कोदान संभाळ सचकी येताय राजवत चलयताय सासच्या सासनाक स्वामीची शांती सदा कालची सव्यास मेकांक शांती दिवया देवाचे शेडे संसाराचे पाप कटले देवाचे शेडे संसाराचे पाप कटले देवाचे शेडे संसाराचे पाप कटले आमकां शांती Ideo Chili, sonsuche pap katri, shele janang apelanti subaki. सुमिया के मुझे मित्रों के मका खाना उन्हें प्राण मका भलाई के
प्रार्थूया. बापा, भगीन आंकवार मारीची देवा मातीची उगडासाक आमी तुका भेटयल्या ते संस्कारान तुवें आमकां आत्मीक जेवण दिलाय. हे जेवणाची घोटायेन आमची सायबीन माय वरवीं तुजी कुशी पाळून स्वर्गात तुज्या सासणेची सोडून बगूंक आमकां फावो कर. क्रिस्त आमच्या सुमे वरवीं आयची मिसाची मांडोळ केल्या त्या ग्रुपाची देवाचो आशिर्वाद मागता. भुरगीं येवची ना हांगा तेरसाक आनी मिसाक, पूण संदेशकारां जबाबदारी घेतिल्ली तेस करूंक आनी वाचपाक करूंक आनी मांडोवळ करूंक. 5 वरांचेर आमचो तेस सुरू जातलो. 4:45 न्ही, 5 वरांचेर. आनी मागीर तेस जातूच मागीर रोखडेंच मिस येतलें. Serviceable तुमची सभेस असुर पवित्र दी बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालूं वचून येयात. क्रिस्त शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाची माती पावतू आमकां. देवाची माई आमकां. देवाची